ओके, तुम्ही जेन्ना मुख्यमंत्री असले तेन्ना त्या काळार तुमच्या ऍडमिनिस्ट्रेशनाच्या खाला गोंय कशें असले, कशें असले आणि आता ऍडमिनिस्ट्रेशनाच्या खाला गोंय कशें आसा कशें दिसता? हांव आतां कशें आसा हाचेर हांव कॉमेंट मारचो ना, पूण म्हज्या काळांत बरें असलें हें हांव निश्चित सांगूंक शकता. टुरिजम बुस्ट जाय, टुरिजमाचे इल इफेक्ट्स दिसान आसले, एक्सिडेंटाची संख्या पूर्ण कंट्रोलांत आसली, मागीर दंगे डेकॉयटीज हे असल्यो गोश्टी खूपच कमी आसल्यो. सो कितें दिसता त्या काळार कामां चड जाताली का आता कामां चड जाता? सरकार जर मातशें जर प्रशासन बरें आसत, थंड आसत आनी कोफूजांव जर नासत जाल्यार कामां फास्ट जातात ती. आनी जर आज एक प्रॉब्लेम 8 दिसांनी तें सेट जाता म्हणसर दुसरें प्रॉब्लेम, तें जाग्यार पडटा म्हणून तिसरें प्रॉब्लेम, अशी जर जायत रावली न्ही जाल्यार प्रशासनाची घडी विस्कळीत जाता आनी प्रशासनाची जी गती आसा तिवूय कमी जाता.